बणीनो लानवोडानो मेळुकु येया येसु सोमिया बाबा बणीनो लानवोडानो मेळुकु येया येसु सोमिया हसनु येया नसनु येया ऐकंकु येया येसु सोमिया हसनु येया नसनु येया ऐकंकु येया येसु सोमिया बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा दया सोमोग आणि पवित्र आत्म्या सोमे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू ताई म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो देवान रचलेल्या हर एक रचनेक विशेवाची गरज आसा देवान रचलेल्या हर एका रचनेक विशेवाची गरज आसा आनी पळया देवान रचले हर एक रचना विशेव घेतात वेळार सकाळीं आपल्या गुडांत तावन भायर उबरलीं सुकणीं सांजेर वेळार येवन गुडा भितर पळयलां तुमी तुमच्या घरांनी कुंगडां बसल्यान गी सकाळीं तुमी गुड उक्ते कल्लोस आनी सांजेर बाबा बाबा म्हूण आपयलेंस गुडा भितर तर आज तुका आनी म्हाका आमकां खरो विशय कोण दिता आमी वचून 24 वरां न्हिदल्यार तो विशय न्ही जावं पुरो बॉडी एट रेस्ट बट मायंड इज एट रस्ट आतां रियल रेस्ट म्हळ्यार खरो विशय कोण दिता आज देवाचें उतर आमकां कळीत करतलें खंयसर मेळटा म्हणल्यार आमकां समजतलें आनी तो विशय घेतलेली मेळ्ळेली आपणायलेली खरी आनी भागी म्हणल्यार आमकां समजतलें देखून तोच तो विशय जोडूंक आमी सारक्या जाग्यार पावल्या आनी सोम्याच्या पांयां तळा तोच विशय तुका आनी म्हाका आमकां राखून आसा देखून हे भाग तुज्या आनी म्हज्या आमचें जावन आसा जर तर कारणा खातीर ह्या संवसाराक लाभदोन चिटकोन हो विशय आमी होगडायला तर सोम्यान दिवची ती शांती आमकां मेळोंक ना तर ताजे लागचें भक्साने मागया आनी आमी जोडिल्ली शांती आमी ती आपणायतल्याक दवरून न्ही हेरांकी शांती दिवंक आमी ह्या हेरांची शांती पाठ करूंक आमी कारण जाल्या तर एकामेका लागचें भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें दिसोन हांवें जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव वाद मोडये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां भुगसून आमकां सोसणेच्या जिविता फावो सोम्या काकळूत कर सोम्या काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोम्या काकळूत कर सोम्या काकळूत कर महिमा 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 देवा कोण सर्गी आनी शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तो वैभवा पासून आमी तुका वागणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता
सोमिया देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकलोत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रज्ञ सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या मोगळा बापा तुका कर्याक आनी देवाक तुज्या पुता जेजू ते वळखोवचे ते भाग तुवें आमकां जोन दिलाय आनी करी शांती समाधान तुज्या पांयां तळा मेळटा म्हणलें सत तुवें आमकां कळयलां देखून सदांच तुजे सशीन धांवून येवंक आनी तुजो आदार आशिर्वाद करपा जोडून तुज्या एकवटान जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. हेब्रे वांग बरयलें पद अवस्वर 4 ओळ 1 तावन 5 आनी 11 Hebrews chapter 4 1 to 5 and 11 देखून देवाच्या त्या विशेवान भितर सरतेल्या म्हूण देवान केल्या ती बसवणी आनी जी आसा देखून विशेवान प्रावेसूंक तुमचे भितरल्या कोणाकय नाम फावो म्हणलें फैसल मेळत म्हणल्या बियान आमी सत्रायेन रावया तांणी आयकल्ली तिस्त देवाची सुवार्ता आमी आयकल्या पूण तांणी आयकल्लें तें उतार तांचे थंय निर्फळ जालें कित्याक तें आयकल्ल्यांनी भावार्थान आपणा थंय तें जिरोंक ना पूण आमी सतमानले देखून आमीच देवाच्या त्या विशेवान भितर सरतल्या कित्याक ताणें अशें म्हळां अशें म्हज्या रागान हांवें साफूत घालन सांगलें हांवें तांकां विशेव दिवंक म्हूण तयार केल्ल्या गांवांत ती केदींकच भितर सरची नात संवसार रसून जाताच देवान आपलो वावर संपयलो कित्याक 7व्या दिसा विशयांत उलोवन पवित्र पुस्तक म्हणटा आनी सर्व आपल्या कामातावन 7व्या दिसा देवान विशेव घेतलो आनी परत्यांनी म्हणटा हांवें तांकां विशेव दिवंक तयार केल्ल्या गांवांत ती कोणच भितर सरची नात तर आमी त्या विशेवान भितर सरूंक हर प्रयत्न करुया आमचे भितरल्या कोणेय इस्रायल परजेची देख घेवन अविश्वासीपणान पडचे नाका देवाचे उतर देवाचे वडोपकार सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सोमेस्पर जालो नावाडा सोम्या सर्लोकानो अर्गांदिया देवा सोमेस्पर जालो नावाडा सोम्या सर्लोकानो अर्गांदिया देवा सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो सामर्था प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या मार्कस शुभ वर्तमान अवस्वर 2 ओळ 1 तावन 12 पर्यंत मार्क्स गॉस्पेल चॅप्टर 2 वर्सेस 1 to 12 जेजू आरिगाराक गुण करता थोड्या दिसा उपरांत जेजू कफरनामाक फाटीं आयलो थंय तो एका घरांत आसा म्हणली खबर जाली हें आयकून इतलो लोक थंय जमो जालो की दारां भायर पर्यान तांकां जागो नातलो अशें तो देवाचें उतार परगटून आसतना 6 जण एक आरिगाराक ताचे सरशीं उखोल हाडून आयले लोकांचे केटी निमती ताका जेजू सरशीन व्हरूंक तांच्यान जालें ना देखून जेजू आसल्या कडेन घराचें पाकें सोडून उक्तें केलें आनी आरिगाराक
तो न्हिदोन आशिल्ल्या हांतुळणा समेत वयर तावन तांणी सकला देंव वयलो. तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरिगाराक म्हळें, पोता तुजीं पातकां बोगसालीं. थंयच बसून आशिल्ल्या शास्त्रां भितरले थोडे आपल्या मनांत अशें चिंतूंक लागले, ओ कित्याक अशें उलयता, ओ देवनिंदा उसारता, देवाक एकल्याक शिवाय हेर कोणाक पातकां बोगसूंक सांगता. ते तांचे भितर अशें चिंतात म्हणून जेजू आपल्या मनांत तक्षणच जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमच्या मनांत तुमी अशें चिंतात कित्याक? आरिगाराक सांगूंक खंयचें सट सोंपें, तुजीं पातकां बोगसालीं म्हणचें की उठ तुजें हांतुळण घे आनी चल म्हणचें. तर मनशा पुताक संवसारी पातकां बोगसूंची पदवी आसा म्हणून तुमकां दाखोवन दिवच्याक तो आरिगाराक म्हणालो, हांव तुका सांगता, उठ तुजें हांतुळण घे आनी घरा चल. आनी तो उठलो आनी तक्षणांच आपल्या हांतुळण घेवन जमोन जाल्ल्या सकणा हुजीर भायर सरून गेलो. हें पळोवन समेस विचमीत जाले आनी देवाक वर्णून असलें आमी येदोळ देखल्लें ना म्हणाले. असलें आमी येदोळ देखल्लें ना म्हणाले. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. असलें येदोळ आमी देखल्लें ना म्हणाले. जेजू थंय विचमिता सर्या जापात बुता देखल्ल्या देखूंक कुशी व्हरतल्या आनी जिवीत आपणावंक आशेवन जेजूच्या पांतळा आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, शेजारच्या घरा गोव बायलां सकाळीं तो सांज मुसार झगडटलीं. खंय सकाळीं सुरू जाल्लें झगडें सांज मुसार गोव आनी बायल झगडें करनासतना कुशीच्या घराची बायल गोवाक म्हणाली, एक पावटी वचून तांकां समाधान कर सायबा. एक पावटी वचून तांकां समाधान कर सायबा म्हणटाना गो म्हणालो, खंय एक पावटी हांव गेल्ल्या वरवींच आतां अशें जालां म्हणालो. एक पावटी हांव गेल्ल्या वरवींच तांचें झगडें सुरू जालां म्हणालो. आज भावा भयणीनो, हो दाखलो हांवें कित्याक दिलो गी म्हळ्यार मालगड्यांनी सांगचें आसा, मोदें दोय न्ही, दोय आमी पेजे घालची, मोदें दाय घाली नाका. मोदें दाय घालची म्हळ्यार कितें? आमची एकली भयण आसा कुटुंबांत, तिका सोमा इंग्लीश येना. तिणें तेंचो इंग्लिशान ट्रान्सलेट करून सांगचें, डोंट टॉक इन द सेंटर म्हणचें. मोदें दाय घाल नाका म्हणच्याक डोंट टॉक इन द सेंटर म्हणून. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, तुमच्या कुटुंबांत शांती जाय जाल्यार तुमी पळोवची टीव्ही गुणोवन उणो दीक दवरिचें. खंय कोण सांगता? वास्तू सांगता. घरांत समाधान जायचें जाल्यार कितें करीचें? वास्तू कितें म्हणटा? तुमी पळोवची टीव्ही आसा न्ही, ती उणो दीक गुणोवन दवरिचें. खंय कित्याक? आज ह्या टीव्ही वरवीं निंगी एकच टीव्ही आसा देखून झगड्या निंगी देखून भोवशा आणखी चड झगडी नाकात म्हणून घरा आशिल्ल्या हर एकल्याच्या हातांत एक एक मोबायल आसा. एकूच आशिल्ल्यान जाल्यार ताकाय झगडें जाता. आमी कित्याक अशें दाखले दिवचें की म्हळ्यार भाव भयणीनो, आज मनशांचें समाधान पाड जालां. आज मनशाचें समाधान विबाडलां. देखून आईच्या पयल्या वचपान आमकां आयको मेळटा. हेब्रांव पयल्या पत्रांत वचप 4 वळी 1 ते 5 पयलें आयकोवया, मागीर 11वी वळू हिब्रूज चॅप्टर 4 वर्सेस 1 to 5. देखून देवाच्या त्या विशेवांत भितर सरतल्या म्हूण देवान केल्या ती बसवणी आनी की जिवी आसा देखून विशेवांत प्रवेशूंक तुमच्या भितरल्या कोणायकी ना फोवो म्हणलें. विशेवांत प्रवेश जाया, विशेवांत प्रवेश जाया आनी देवाच्या विशेवांत प्रवेश जाया.
आत्ता तुम्ही हांगा बाबा विक्रमाची शिकवण ऐकून भायर गेल्यात. हांव थंय इल्लो बसता, मागीर म्हाका उबें रावंक आसा देखून. आनी सीसी कॅमेरान हांवें पळोवन एक उल्लेख केलो. एकली बहीण हांगा मागण्याक आयिल्ली बहीण बरें विंगड रावून तिका कितें जाय तें खाण घेवन विंगड एकलीच आसा. हांवें पळयलें आनी एक उल्लेख केला. कितें उल्लेख केलो? पळया, आमी हांगा देवाचें उतर आयकून आमी आमचे इतल्याच रावल्यार आमकां समाधान. आज त्या भयणीन म्हाका एक सत कळीत केलें. देखून हाज्या पयलीं हांवें जायते फावटी हाजो उल्लेख केला भाव भयणीन. एकलो आसतना जेजू कडेन उलय, आनी कादळ हेरां सांगत आसाय तर जेजू विशयांत उलय. पूण आमकां हो संवसार जेजू विशयांत उलोवंक सोडिना. हो संवसार आमी संवसारांत मिंगलींग म्हणटा आमी, संवसारांत आमी हेरां सवय मेळटना हो संवसार आमकां जेजू विशयांत उलोवंक सोडिना. हांवें तुमकां सांगलें न्ही, एक 4-5 जाणां बायलां सकट सांगाता मेळटली पार्कांत. सांगाता मेळटना ती एकामेकां सूख दूख उलयताली. आनी एक दीस त्या 5 जाणां पैकी एकली येवंक लेट जाली. 5 जाणां पैकी एकली भयण येवंक लेट जाली. लेट जाल्यार लागीं पावतना कोण पळय वेळ करना आयली ती भयण लागीं पावतना आनी उलोवचेंच बंद केलें. कितें समजलें? कितें समजलें? ही 4 जाणां कोणा विशयांत उलोवनाशिल्लीं. देखून आज भाव भयणीनो, देवाचें उतर कितें म्हणटा? देखून देवाच्या त्या विशेवांत भितर सरतले हांव म्हणून देवान केल्ल्या ती बसवणी आनी की जिवी आसा देखून ही बसवणी देवान केल्या. देवा सशी कोण लागीं सरतात देवान एक बसवणी केल्या. जिजून करूं नये. मातेवाचो शुभ वर्तमान हांव 11:28 आनी 29 मॅथ्यू चॅप्टर 11:28-29 जेजून ही बसवणी करूं नये. कितें केल्या? मॅथ्यू 11:28-29 येया मुझे सरशी. जेजूनी तीच बसवणी केल्या. येया मुझे सरशी. समेस्त तुम्ही कष्ट केल्यान येया, वजन वयतल्यान येया आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. येया जेजू सरशी कष्टांतल्यानो जेजू कापडा तुम्ही पिडेस लोकांनो. या जेजू सरशी कष्टांतल्यानो जेजू कापडा तुम्ही पिडेस लोकांनो. ताका लागलो ताका लागीं सरा बेजारा निरासल्या भवा भयणीनो. ताका उलो मारा ताका लागीं सरा बेजारा निरा. पळया न्ही, हांव तुमकां विशेव दिता म्हणालो जेजू. आनी बापान तीस बसवणी केल्या. देवान केल्या ह्या बसवणेंत ह्या विशेवांत आमी आसूंक ना पावो म्हणलें चिंतापणी कोणाक येस जाल्यार वाचती वळ परतन वाचे. देवान केल्या ती बसवणी आनी की जिवी आसा देखून विशेवांत प्रवेशूंक तुमच्या भितरल्या कोणायकी ना फावो म्हणलें. त्या विशेवांत प्रवेश जावंक आमचे पैकी कोणायकी बघता जाल्यार हांव ना फावो म्हूण बघता जाल्यार फैसल मेळत म्हणल्यार भियान आमी 17 रावया. पळयांनी ती 17 दितास एब्राम बरोवन सांपत ती 17 भाव भयणीन. देखून आज आमी कितले जागृत आसा जाय. देखून सांगला न्ही पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 5:7 जागृत रावा 17 घेया. कितें ऐका 1 Peter chapter 5:7 जागी जाया जागृत रावा. तुमचो वैरी देवसार गरज घालतल्या सिंवांबरी कोणा गिळचे म्हूण सोदून भोंवता. वळ्यांनी
देखून आज आमी कितली सत्र आयकचे, कितले आमी जागृत आसा जंय. कित्याक तुमचो वैरी कोण तो? देवसार. कोणाक गिळचें म्हणून सोदून, कोणाची शांती विबाडची, कोणाचें समाधान विबाडचें, कोणाची जिवीत उबाडचें, कोणाक कळी जाली स्वता विबाडची, कोणाक देवाच्या एकवटांत विबाडचें म्हणून सोदून भोंवता. कितले जागृत असले रे भाव भयणीनो. हांगात मागण्याक आयल्या एका भयणीन थोड्या दिसां पयलीं, 2 दिसां पयलीं म्हाका 2 व्हिडिओ धाडल्यात. ते व्हिडिओ पळोवन हांव तूं सरमेलो, शॉक जाला म्हाका. फाटल्या 17 वर्सां कळनासतना देवाचे उतार आयकोन आसलो भाव. हांगा जायते फावटी साक्ष दिल्लो भाव. व्हडल्या निसण्यात हांव देवान वचून पोंडांत बुडोवन वयर वचो. व्हिडिओ म्हाका धाडला. म्हाका एकूच फावटी धर्न कांपली. कित्याक हांगा देवाचे वता कितें सांगता परत वास? जागी जया, जागी जाया, जागृत रवा, जागृत रावा. तुमचो वैरी देवसार. तुमचो वैरी क्रिस्ताच्या एकवटांत असलेल्यांक दुस्पाटवसो तुमचो वैरी देवसार. गरज घालतल्या सिंहा गरज घालतल्या सिंहा बरी. कोणाक गिळचे म्हण, कोणाक गिळचे म्हणून सोदून भोंवता. सोदून भोंवता. देखून सोम्याच्या विशेवांत आसल्ल्यानी विशय होगडायला तर हो विशय होगडावंक कारण कोण? तुजो म्हजो आमचो वैरी. आज भाव भयणीनो, आमी कित्याक तुमकां हांगासर आमी संवसारांत आसतनाच तो विशय कित्याक जोडीचे म्हण सांगता. आतां क्षणीक तात्कालीक विशय जोडून आमी आसा तर तोच विशय त्याच विशयात आसून आमी ससनाच्या जिवितांत ससनाच्या विशयात आमी आसूंक कित्याक खोशी वरीच जाय. आनी कित्याक आमी मागता ससनाचो विशय दी तूं म्हाका येसू मी आनी निरंतर प्रकाश तूं म्हजेर पांकय आनी समाधानेन तूं म्हाका जियोंक शिकय. हे मागणें इल्लें बदलेलां हांवें आमच्या सांगाता आमी मागतना. विशय तूं आमकां संवसारांत आसतना दी. तेंच 7वी वळ तुवें वाचले 8वी न्ही, 7वी वळ वाच. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा. पळया न्ही कित्याक उपरांत ह्या हाज्या वैरी विशयान सांगता. तेजे पयलें कितें म्हणटा सांग पेद्रू? सगळो तुमचो हुस्को, सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा. पेद्रू उलयता आनी पेद्रू म्हणून म्हजेर सोडा म्हणून. ते वय मू पेद्रूचें पयलें पत्र म्हणून ते वय मू पेद्रूचें पयलें पत्र वय की न्ही. पेद्रून बरयलां आनी कितें बरयलां? सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा. पेद्रून बरयलां म्हजेर सोडा वय मू. पळया न्ही पेद्रू कशें सांगता? सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, सोम्याचेर सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. आज भाव भयणीनो आमचो हुस्को ताचेर, आमची कंत बेजार ताचेर. देखून आमी इंग्लिशान कास्ट युअर बर्डन unto Jesus for he cares for you. Cast your burden unto Jesus for he cares for you. देखून तुजी कंत, तुजो हुस्को, तुजी बेजाराय जेजूचेर घाल आनी जेजू सरशी ये. तुका विशय जाय तर आनी म्हाका हो विशय दिता, तो विशय दिता, तांगेर गेल्यार म्हाका विशय मेळटा, हांगेर गेल्यार म्हाका विशय मेळटा, ताका धरल्यार विशय मेळटा, हाका धरल्यार विशय मेळटा, खंडीत मेळना. शेव मेळटा. शेव म्हळ्यार गुत्ता न्ही. वी काडा शेव मेळटा. काले म्हळ्यार बरे करून तुका काडता आसतात. देखून आज जेजू थंय मात्र तुका आनी म्हाका आमकां खरो विशय हांवें सांगलां तुमकां. जॉन 16:33 वास. जुवान सुवांजेला वास 16:33. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर, म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेला. संवसाराक चिटकाल्यार कंत बेजाराय आसतलीच. ह्या संवसाराक चिटकाल्यार, संवसाराक आमी लाभ जाल्यार, संवसाराचो संबंद आमी घट्ट धरून रावल्यार कंत बेजाराय आसतलीच. जेजू कितें म्हणटा? पूण धैर्य घेया, धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत तो वेला. संवसारांत आसलो पूण संवसाराचो न्हय आसलो तो.
जेजू संवसारात नातलो गे एक दीस आसलो कितली वर्सां आसलो जेजू संवसारात कितली वर्सां आसलो आनी तो कितें म्हणटा हांव संवसारांत आसलो वय पूण हांव संवसार असो न्ही जोस म्हणजे 17 आनी वळ 15 तोन संवसारांतले तांकां काड म्हूण हांव मागिना संवसारांतले तांकां हांव खाड म्हणून मागिना पूण तांकां वायट आतां राख म्हूण तांकां वायट आतां राख म्हूण मागता जसो हांव संवसार असो न्हय पळयांनी तशेंच तेय संवसाराचे न्हय संवसारांतले खाड म्हणून हांव मागना आमकां संवसार सांडून वसा म्हणून जेजू सांगना भियेनाका आमी संवसारांत आसा संवसार सांडून वचून जाता गे कोणी कितें ऐकला आतां पळय नंबर 1 काल मिलियाधिपती ताणें खंय मंगळांत पुराय आतां तुमकां बुकींग करूंक चान्स करून दिला संवसार नाका जाल्ल्याक खंय वशेत मंगळा ग्रहाक वशेत विनासाक पूण हांगा जेजू म्हणटा आतां संवसारांतले तांकां खाड म्हणून हांव मागिना पूण संवसारांत आसता पर्यंत तांकां राख म्हणून हांव मागता देखून तो विश्व भाव भयणीनो जाय जाल्यार सोम्याक सांडून गेल्या वो विश्व कोणाकच मेळना कित्याक हांवें तुमकां सांगलां हे तन्ने सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें हेने तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें मेळोंक ना काय मेळोंक ना थंय मेळोंक ना काय मेळोंक ना जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान देखून जेजू म्हणटा संवसार समाधान दिना मात न्ही संवसाराची इश्ट ती समाधान दिना कित्याक कोण पळय संवसार इश्ट जाता तो देवाचो जोहांचे पयलें पत्र 4:4 1 John chapter 4:4 तो संवसार इश्ट जाताय ऐका देवाच्या भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर सैत वेल्ली कारण तुमची सवय आसा तो आत्मो संसार सवय असल्या आत्म्या दोन्ही सांगत अवसानांत पवित्र आत्मो आनी हे संसारी आत्मो सांगत अवसानांत जाकोबाचें पत्र 4:4 जेम्स चॅप्टर 4:4 संसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे न्हय म्हणटा देवाचे उतर ऐका अविश्वासानो विश्वास नातलेल्यानो भावार्थ सांडलेल्यानो या संसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुम्ही नेनात गाय देखून जर तर आमी संसाराची इश्टाघात करता भाव भयण देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी देवाचे दुस्मान जाता आनी त्या दाळा हो विषय आमी होगडायता आतां फाटी देवान बसयल्या विशेवाक हांव फावो न्हय म्हणलें तुका भोगता जाल्यार कितें जाता आमी 17 रावया ह्या विशयांत आमी 17 रावया आमी दुसऱ्यांक विशय मागता असो विशय ताका दी तिका दी तांकां दी पण आमच्यात ते ವಿಷಯವಾದ आम्ही चिंता केल्या की आम्ही जायते सांगला ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನು ಎಂದು ಚಿಂತಿಸುವ ಬದಲು ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಗತಿ ಏನು ಎಂದು ಚಿಂತಿಸುವುದು ಉತ್ತಮ मेल्ल्या उपरांत हांगा उरिल्ल्यांची परिस्थिती कितें काल म्हूण चिंचा पडलाक मेल्ल्या उपरांत हांव खंय येता खंय पावता हांव कितें जावन उरता म्हणलें चिंतचें गरजेचें मुखार ऐकूया ताणी ऐकल्ली तीच देवाची सुवार्ता आम्ही ऐकल्या ही सुवार्ता आता ह्या विशयावर उलयतना यो सुवार्ता म्हाका मेळिल्ली ती सुवार्ता आमी तुमकां दिता तुमकां दुसरी म्हाका दुसरी की
हांवें जायते फावटी उल्लेख केला म्हाका विशय मेळ्ळा म्हाका शांती मेळ्ळ्या म्हाका समाधान मेळ्ळा त्या विशयान हांवें उल्लेख केला मात्र आनी शिकोवन दिल्या मात्र आतां आमी गायन केलें मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें तितू सुवार्ता म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर जेजून आतां म्हळें वय मू परत वाचती वळ जो हांव 18:33 म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर म्हणटा जेजू ऐका म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर संवसाराक खंयसरी मेळचें ना बाबा खंयसरी मेळचें ना कोणाकय मेळचें ना तुम्ही शांती समाधान सोदून खंय वसा काल जेजूच्या पांयां तळा मात्र तें तुका राखोन आसा ही सुवार्ता देखून आमी तुमकां दिवची ही सुवार्ता हे जेजू सरशी ऐका जेजूक जाणा जाय जेजूक वळखा जेजूक स्विकार करा जेजूक सत्माना जेजूक तिस्सू सुवार्ता कितें वाचलें ती सुवार्ता तांणी आयकल्ली तिस्सू देवाची सुवार्ता आमी आयकल्या कळ्ळें त्या सुवार्ते वरवीं तांकां जेजूचो एकवटो जेजूचो संबंध जेजू थंय जिवीत जेजू थंय शांती जेजू थंय समाधान तांणी जोडलां तरी ती सुवार्ता तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक बदलल्या गे सुवार्ता बदलल्या सुवार्ता दितले बदलल्या रे सुवार्ता बदलल्या बाबा म्हयने सुवार्ता दितले बदलता तो वचून दी तांकां सोडा पूण सुवार्ता बदलता देवाचे तर काली तेंस समी जेजू तोस काल आज तो सदां कळत आतां आनी सदां समी जेजू तोस काल आज तोस सदां कळतोस आतां आनी देवाचे उतार कोण जावन आसा कितले फावटी हांवें सांगलां उगडापांच्या बुकांत वचवर 19:13 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 19:13 देवाचे उतार कोण पवित्र पुस्तक गी देवाचे उतार म्हळ्यार पवित्र पुस्तकान येवन भोवल्यार ह्या पवित्र पुस्तक पवित्र पुस्तकाची पुरो जन्म आसा म्हळ्यार देवाचे उतार गी ऐका रक्तान शेणयलेलो एक दगलो तो नेसलेलो देवाचो शब्द ताचें नांव कोणाक दिलें नांव मनीस शब्द जाल्लो मनीस कोण देखून तो जेजू क्रिस्त तोच काली तसो आजी तसो सदां काळ तसो म्हळ्यार देवाचे उतार तसो म्हळ्यार पवित्र पुस्तक तेंच म्हण चिंते नाकात पवित्र पुस्तक साबार भाशेनी आसा तेंच न्ही भासो बदलतात अनुवादी म्हणटात काले म्हणटा ट्रान्सलेशन बदलता पूण जेजूक ट्रान्सलेट करूंक जाता पवित्र पुस्तक आतां ट्रान्सलेट करीत हांवें कोंकणीन सांगलें तुमी कोणा कोंकणीन कन्नडांत गिया इंग्लिशान गी तुळयांत गी खंयच्या भाशेन सांगेत वय मू पूण जेजूक ट्रान्सलेट करूंक जाता आज भाव भयण हाज्या पयल्यान सांगलो सगळी जाणवय आसूं न्ही जेजूक आमी वळखना जेजू थंय आमकां जिवीत मेळ्ळा म्हळ्यार जेजूक आमी साक्ष दिना तर आमकां विशय ना देखून सुवार्ता आयकून जेजूक वळखूचें गरजेचें आनी तुका मेळिल्ली सुवार्ता तुमी जेजूक आपणायल्ली ती सुवार्ता जेजू थंय तुमकां शांती मेळ्ळ्या जेजू थंय तुमकां समाधान मेळ्ळां जेजू थंय तुमकां जिवीत मेळ्ळां जेजू थंय व्हडलो कितल्या न्ही आमच्या जिवनान शिकचें भुरगें तें खंयची क्लास पळयता आतां 7th 7वी क्लास तें 7व्या क्लासीन आसतना उडवतालें तूं म्हजो शिक्षक जेजू तूं म्हजो गुरू जेजू संवसारी शिक्षक संवसारी गुरू आनी ताज्या आवय टिचर कुशीन बसल्या ताज्या आवय टिचर आवय मुखार ताणें सांगलें हे संवसारी गुरू संवसारी शिक्षक संवसारा विशयान शिकयतात आयकूना तुमी ह्या भुरग्यान उसारली उतरां पूण तूं जेजू सासणाच्या जिविताचो संदेश दिताय ह्या भुरग्याक शिकोवंक कितलें आसा देखून हांवें तें कंतार केलां तूं म्हजो गुरू म्हणून मानता कितें सांगताय तें हांव करतां तूं म्हजो गुरू म्हणून मानता कितें सांगताय तुज्या पावलांनी हांव सर
हर्षितः वंदितः वर्णितः तुका नावार्तः हर्षितः वंदितः वर्णितः तुका नावार्तः. ही सुवार्ता भाव भयणीनो तुका ती हे मेळिल्ली सुवार्ता तुवें स्वीकार केल्याय तर ही सुवार्ता तुवें हेरांक दिवंक आसा. वाचती वळ परत. ताणी ऐकल्ली तीच देवाची सुवार्ता ताणी ऐकल्ली हेरांक दिल्ली ह्या जेजूच्या शिसांनी प्रगट केल्ली धर्मदूतांनी प्रगट केल्ली ह्या आमच्या पयलीं आयिल्ल्या सेवकांनी प्रगट केल्ली तीच सुवार्ता आम्ही ऐकल्या. आमी आयकल्या आनी आयकोंक आमकां फावो जाला. आमकां हांगासरल्यांक आयकोंक फावो जाला. पूण ताणी ऐकल्ले ते उतार तांचे थंय निर्फळ जाले. पळया न्ही ताणी आयकला मात्र. पेद्र म्हणटा तांकां आयकोंक मेळिल्लें हांगाय जायत्यांक आयकोंक मेळना पूण ताणी आयकल्लें उतार तांचे थंय निर्फळ जालां. तुजे ती म्हजे ती आमचे थंय निर्फळ जालां म्हणल्यार आमकां कशें विचार. जायत्या थंय ताणी आयकल्लें उतार निर्फळ जालां म्हळ्यार निर्फळ म्हळ्यार कालें आयकोंक सगळे आयकतात मुखार सांगता पूण तांणी तें जिरोंक ना. कित्याक ते ऐकल्ल्यानी बवरतान आपणा थंय ते जिरोंक ना. जिरोंक ना. पावस येता गुड्यार पावस पडटा उदक वळोवन वता पूण त्या गुड्यार घरा मदल्यान उदक ना. कित्याक देखून ह्या दिसांनी नीर विंगी सुविके कित्याक सुरू केला. पावस येयल्या दिसांनी थंय थंय कितले की रुंद कितले की लांब कितले की गुंड पोंड कित्याक काडन उदक जिरयतात. कितें अर्थ कितें नीर विंगी सुविके म्हणल्यार अर्थ कितें उदक जिरोवचें म्हणल्यार अर्थ कितें. ते उदक खंय पळय जिरयलां थंयसर उराचें वय मू जिरयनातलें कितें जाता. जिरयनातलें कितें जाता वाळोवन वता. त्याच भाशेन देवाचें उतार तुवें तुज्या थंय जिरोंक ना जाल्यार तें वाळोवन वता. आज हें देवाचें उतार इतलें आयकल्या उपरांत तें कितलें जिरयलां म्हणलें कितलें तुका तुवें उरयलां म्हणलें गरजेचें. देखून उलोवचें जायतें आसात. देवाचें उतार दिवचें उलोवचें जायतें आसा संवसारांत उणें नात पूण जिरोवचें. देखून जायते फावटी हांवें तुमकां उलोवपाक दिला जुवांच्या वांजेलांत वचवर 8 वळ 31 आनी 32 म्हजें उतर तुजे भितर म्हणून. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 31-32. आपणाक सत म्हणटल्या जुदेवांक जेजून म्हणलें म्हज्या उतरांक तुमी काल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरेशी जातले. ताज्या उतरांक आमी काल जायचे ताजी उतरां आमी स्विकार करीत जाय ताजी उतरां आमी आयकल्या पावना ती आमी जिरय जाय. तेदाळ तुमी 7 जाणां जातले 7 जाणां जातले आनी 7 तुमकां सुटका दितले. आज हांव देरान सांगता हें देवाचें उतार हांवें वाचलां मात्र आयकल्लें मात्र आनी तें हांवें आयकल्लें वाचल्लें आनी जिरयलां देखून ह्या उतरांचेर हांव जिवन आसा. देखून हांवें कंतार केलां जिवे दिलाय जेजो जिवे दिलाय उदारपणान तुवें जिवे दिलाय जिवे दिलाय जेजो जिवे दिलाय उदारपणान तुवें उतरान तुज्या म्हाका जिवी दिलाय जेजो आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित केलाय उतरान तुज्या म्हाका जिवी दिलाय जेजो आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित जिवे दिलाय जेजो जिवे दिलाय उदारपणान तुवें जिवी दिलाय जिवे दिलाय जेजो जिवे दिलाय. आज हांव उक्त्यान सांगता हें देवाचें उतर आयकून वाचून हांवें तें जिरयलां देखून हांवें जिवीत जोडलां पूण थोडो लोक कितें चिंता हांव नेना. हांवें सांगलें एका भयणीन आज आसा ती भयण 2 व्हिडियो म्हाका धाडल्या आनी एका व्हिडियोन तो हांगा सबार तें मागण्याक येवन गोबायलां आयिल्लीं मागण्याक दर्यांत वचून बुडोवन वयर आयल्यात. कितले फावटी तुमी दर्यांत त्या मिठा उदकांत बुडोवन वयर आयल्यात तुमकां जिवीत मेळ्ळां की तुमची कात सुकोवन तांबडी जाल्या की म्हणलें तुमकां कळीत.
हंगा देवाचे उतार जिरयल्यार मात्र बांबय शुभ वर्तमान मेळिल्ली सुवार्थ तुवें आनी हांवें आमी जिरयल्यार मात्र आमकां जिवीत जावं पुरो थोड्यांक हें समजना पूण देवाचे उतार वाचते थोड्यांक कितें ते उतर तांचे ते निर्फळ जाले ते उतार तांचे ते निर्फळ जालें कित्याक ते आयकल्ल्यानी भावार्थान आपणे ते जिरोंक ना भावार्थान स्विकार करूंक ना हाज्या पयलीं हांवें सांगलां रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 10 आनी वर्स 17 रोमन्स चॅप्टर 10 and verse 17 देवाचे उतार आयकता जाल्यार भावार्थ उपजाता म्हणटा देवाचे उतार भावार्थ नासतना भावार्थान ते स्विकार करिनासतना आयका तर संदेश आयकल्ल्याने संदेश आमी आयकता शुक्रार सोनवार आयकता बिग जेर आयकता वन इन क्रायस्टार आयकता या युट्यूबार आयकता या CD वर आयकता या कांतारार आयकता या कोणाके भावाके फोन करून ताजे कडेन उलोवन ती देवाचे उतार काण तुमकां दितात आमी आयकता भावार्थ उत्पन्न जाता पूण भावार्थ उपजा लागी म्हणल्यार म्हाका भावार्था विशयान आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां सारकें आयकूंक मेळटलें इतलें देवाचें उतार आयकून तुका आनी म्हाका आमकां भावार्थ आमचें थंय उपजोवंक ना जाल्यार भावार्थ कोणाचेर न्ही भावार्थ जेजूचेर न्ही भावार्थ उतरांचेर न्ही खाली भावार्थ देवाच्या उतरांचेर हें उतार कोणा विशयान सांगता संदेश आयकल्ल्यान नेमती भावार्थ उत्पन्न भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले आनी भावार्थ देवाच्या उतरांचेर न्ही भावार्थ क्रिस्ताचेर साबार जण भावार्थ उतरांचेर दवरून मागतात देखून तुका कांय मेळना हे उतार कोणा विशयान सांगता कोणा लागीं मागा जाय म्हणून जो समजला 16:23 जॉन चॅप्टर 16 verse 23-24 कितें म्हणटा अजून पर्यंत म्हजे नांवी तुमी मागलेले ना अजून पर्यंत तुमी म्हजे लागीं मागोंक ना मागा आनी तुमकां मेळटले नका देवाचें उतार सांगता न्ही देवाचें उतार पत्य येता म्हळ्यार जायना कोणाक पत्याचें तुजे राव पाचेत जेजू मोगाळ तुजे राव पातयेत जेजू मोगाळा कश्टांची मोडा मुजेर आयल्या वेळा तुजे राव पातयेत देखून कोणीय देवाचे उतार दिवन दित तुजो भावार्थ जेजूचेर तीर जायचे घट जायचे भावार्थाची खात्री तुका मेळाची लाभास देखून हांवें जेजू मुखार दवरून उलोवचें जेजूचे तितलीं कांतारां केल्यात देखून तुमकां नाका जाल्ले पुराय ह्या संवसाराक संगत जाल्ली कशें नांव जोडिचें कशें पयशे जोडिचे कशें करीचें थोड्यांक खाली तलेंत शिकोवन जायचें संवसारांत संवसाराचे वाटो पण हांगा सगळें तुका कोणा सरशीं हाडटा सगळ्यो वाटो खंयच्याय नमन्याचे वाटो जाल्यार कोणा सरशीं हाडटा तुका पळ्यांनी आसा जायते प्रिच आसात आजच एक ल्हानसो एक मॅसेज हांवें म्हज्या वॉट्सॅपाचेर वाचलो मागण्यांत आसलें एका भावान आनी एका देवाचे उतार दिवच्या मनशाक सांगात कित्याक हांवें आयकल्यात तेजे टॉक्स तो जेजूक मुखार दवरून देवाचे उतार मुखार दवरून उलयना पूण तुज्या जिविताक संवसारीक जिविताक लक्ष जाल्ल्यो जायत्यो संगती तो उलयता आज सबार जाणांक तेच सुजायचे वय की पळया हांवें सबार आयकलें ताजें टिचींग खंय सुकोवणी जेजूचें नांव येना खंय सुकोवणी देवाचें उतार येना खाली ताच्या समजोणेन संवसारांत म्हळ्यार एक समजणी दिवन आसा कावन्सिलींग म्हणल्यार लोक तें आयकूंक खुशी व्हरता पूण ती तात्कालीक भाव भयणी ती शांती क्षणीक ही शांती सासनीक जेजू दिता ती शांती सासनीक सासनाचो विशय काल्यांक संवसारांत मात न्ही संवसारांत आसता न्ही संवसार सांडल्या उपरांत देखून तांणी ती स्विकार करूंक ना देखून तांणी ती जिरोवंक ना देखून निर्फळ जाली तांची जिणी पूण आमी सत मानले देखून आमीच देवाच्या त्या विशयावांत भितर सरतले हांव सत मानलेली भागी कोणी देवाचे उतार शुभ वार्ता म्हळ्यार जेजू स्विकार केला सत मानला ती ससनाच्या विशयावांत खंडीत आसतली वेतली कित्याक जेजू म्हणूंक ना गे साबार आसात कुडा बापाच्या घर
सर्वांक आसा जागो जेजूच्या घर वेगी समका पावोंक आसा सर्गींच्या घरा सासनाक आमी जियोंक आसा सासनाक आमी जियोंक आसा. आमी ते सत मानले देखून आमी देवाच्या त्या विशेवान भितर सरतले हांव. आमी भितर सरतले हांव म्हणटा पेद्रू. सत मानलेली भितर सरतली. तुझ्या हातांत आसा. देवाचे उतर स्विकार करून जेजूक तुवें तुजो स्वामी म्हणून स्विकार केला तर तूं आनी हांव आमी भितर सरतले हांव. कशें त्या 5 जाणां देडयांनी दिवे घेतले. दिव्या सांगता तेल घेवन ओरेताक ती तिकडे सांगलें ते तेल म्हळ्यार कितें म्हणून पयलें सांगलां हांवें तुमकां. पवित्र आत्म्याक आपणावन होरेताक राखोन आसली होरेता सवे वेतेली होरेता सवे रावतेली सदां काळ. आमी स्विकार केला देखून देखून देवाचे उतर आमी दिता वयांगा पूण आयिल्ली सकट स्विकार करतात म्हूण सांगून जाता. स्विकार केल्ली बागी सत मानतेली बागी आनी स्विकार करून सत मानून जी रयलेली आनी बागी जिरयज जिरयज मात न्ही तुजे समेत देवाचे उतर उरयज. आनी मुखार कितें म्हणटा अशें म्हज्या रागान आमी सपत घालून सांगलें. हांवें तांकां विशेव दिवंक म्हूण तयार केल्ल्या गांवांत ती केदींच भितर सरची ना. जेजू स्विकार करिनातली जेजू थंय विशेव ह्या संवसारांत आपणायनातली जोडिनातली केदींच भितर सरची नात. हांवें आतां सांगलें म्हणा नाका हांगा बरोवन घाला. केदींच भितर सरची नात म्हणटा. देखून आज आमी खाली तात्कालीक क्षणीक विशेव सोदता कुडिसो न्ही. भलायकी बरी ना जाल्यार डाक्टरा म्हणटा तूं कोलो गुळयो पेन किलर्स तो विशेव न्ही भावा भयणीनो. तो विशेव न्ही. ह्या स्ट्रेस जाला मोसो न्हीद म्हळ्यार तो विशेव न्ही. कोण सोम्या सवें हरये घडी सुखांत तशें दुखांत कश्टांत तशें विघ्नांत अनवारांत तशें पिडे शिडेंत हरये का घडये. चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोत पर्या लागींच हांव. चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोत पर्या जिनयेच्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दूख सुखानी दूख रसललो तसो सांबाळता सद जिनयेच्या पयला दोळ्यांनी भरता दूख सुखानी दूख रसललो तसो सांबाळ. विशेव म्हळ्यार वो कश्टान ती म्हाका विशेव पिडेन ती म्हाका विशेव सुखान ती म्हाका विशेव दुखान ती म्हाका विशेव. जाल्यार आमच्या बहिणीत हांव दिव्यात हांव शिकया. जिवो जिवो दाखलो तें ती दूख आसो न्ही ते पीड आसो न्ही ते कश्ट आसो न्ही दोन हप्ते ठीक वचून किमो सकाळ सांज मुसा ते वचना जाल्यार ती दूख सोंसू न्ही. हांव सांगता न्ही कित्याक ताणें कोणा घट्ट धरला कोण हा थंय विशेव कोण हा थंय ताका जिवीत कोण हा थंय ताका समाधान. आमी दिवंक जायना भाव भयणी खंडीत जायना. आमी असो ताका कितले आमी आसा म्हळ्यार पण तुमी आसा जाल्यार म्हजें दूख काडून व्हरा पळया जाता. ती सोसणी काय या कितें म्हणटा ती रसन जावन दी या ती सोसची कुरपा जावन दी जेजू दिता. हांव सांगला न्ही परच्या दिसा 12:9 2 Corinthians chapter 12:9 सांग पावल कितें म्हणटा ताणें म्हळें म्हजी कुरपा तुका पुरो म्हजी कुरपा तुका पुरो. कित्याक सांग पावले म्हणटा एक खांटो ताका दसतलो ताचे पयलींची वळ वास ती कितली 9वी वळ न्ही 7व्या वळीन तान वास. म्हाका फावो केल्ल्या असाधारण उगडापणा विशयान उलोवचें जाल्यार हांवें तांचे पसून गर्वाक पडा नये म्हूण
म्हजे कुडींत एक फोडाफोडीची दूख दिल्या देखून हर एकल्याक आमकां सोम्याच्या सेवेंत आशिल्ल्यांक आमी गर्वाक पडोन जो म्हणून देतात देतात एक एक काल म्हणटात दूख दिता. चक्कड बरें आसलें जाल्यार संवसारांत थोडे आसात बारीक गर्वान गर्वान अहंकारान भरलेले. पण सोम्याच्या खऱ्या सेवकांक सांपॉल म्हणटा हांवें गर्वाक पडना म्हणून म्हजे म्हज्या कुडींत एक फोडाफोडीची दूख दिल्या. लोक कितें म्हणटालो ये मागण्याचे मनीस ये सोम्याचे सेवाक इतली वर्सां सेवा करता हांकां कशी पिडा म्हणून. हांकां कित्याक पिडा, हांकां कित्याक दुस्मान, हांकां कित्याक हांगा सारकें सांगता तुवें आनी हांवें सोम्याच्या सेवकांनी गर्वाक पडना म्हणून म्हज्या कुडींत एक फोडाफोडीची दूख दिल्या. म्हज्या ह्या तुज्या आमच्या कुडींत एक फोडाफोडीची दूख दिल्या. मासांत रेगलेल्या कांट्या बरी ती म्हाका दोस्ता. मासांत पळय आशिल्ल्या कांट्या बरी ती म्हाका दोस्ता. हांव गर्वाक पडान म्हूण सैतानाचो वो दूत म्हाका तपटायत आसा. पळया न्ही सैतान तुजे थंय गर्व सोडोंक, अहंकार सोडोंक, इगो सोडोंक. इगो म्हळ्यार पोर बाबा हांवें बरें सांगलां न्ही काले म्हणून एक्झिट गॉड इजेक्ट गॉड आउट म्हणून न्ही इगो. पळय बरें सांगलां अर्था बरीत चिंता. तुजे ते म्हणजे ते आमचो इगो आसा जाल्यार युगो न्ही इजेक्ट गॉड आउट म्हळ्यार देवाक तूं भायर दवरताय आनी सैतानाक तूं वयर दवरताय. आनी हांगा सैतान तेंच करता कितें करता वो दूत म्हाका तपटायत आसा. ओ दुस्मान म्हजे तन पयस सरो म्हणून 3 फावटी सोम्या लागीं हांवें मागलें. ताच्या पयलींची इल्ली तितके पयलें गर्वा हांवें तांच्या गर्वाक पडना म्हूण म्हजे कुडींत एक फोडाफोडीची दूख दिल्या. दूख दिल्या. मासांत रिगलेल्या कांट्या बरी ती म्हाका दोस्ता. हांव गर्वाक पडान म्हूण सैतानाचो वो दूत म्हाका तपटायत आसा. पळय न्ही सैतानाचो दूत तपटायत आसा. देखून ह्या संवसारांत जावं पळय इल्लीशी जाणवाय इल्लेशें कितें अनुभव इल्लेशें कितें कोणाची वळख हे इल्लेशें कितें पयशे हे इल्लेशें कितें पदवी इल्लीशी कितें सभा रितीन सैतान आमकां दोस्ता भाव भयण. देखून इल्लेशें वयर येताना एक इगो गी स्वार्थ गी अहंकार गी गर्व गी हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता गी दोस्ता. देखून तूं मुखार तो म्हणटा ओ दुस्मान म्हजे तन पयस सरो म्हणून 3 फावटी सोम्या लागीं हांवें मागलें. काड ताका पयस कर ताका दुस्मानाक न पयस कर म्हजे तन म्हणून 3 फावटी हांवें सोम्याक बोब मारली. पूण सोमी कितें म्हणालो म्हजी कृपा तुका पुरो. पळया न्ही ना काडिना जेजू म्हणटा काडिना. काडल्यार तूं कितें करताय गर्वाक पडताय. तुजो अहंकार तुजो गर्व आनी किसडटा वाडटा. देखून हांव काडिना पूण म्हजी कृपा तुका पुरो म्हणटा जेस. ते हांगा पाटी हाच्या पयल्या वचपाक हांवें तांकां विशय दिवंक म्हणून तयार केल्या गांवांत ती केदिगस भितर सरची ना म्हणटा. संवसार रसून जातच देवान आपलो वावर संपयलो. कित्याक 7व्या दिसा विशयांत उलोवन पवित्र पुस्तक म्हणटा आनी सर आपल्या कामांत हांवन 7व्या दिसा देवान विशय घेतलो. देवाक विशयाची गरज आहे न्ही. सवाल करीत न्ही देवाक विशयाची गरज आसा. तो विशय वय मू शांती सो कुंवर तनसो सो मोगाचे भंडार तुनसु दुनिया शांती सो कुंवर तुनसु सो मोगाचे भंडार तुनसु माप मागो खायला तुझे सशी माप मागो खायला तुझे सशी करूंक आशेता तुझी खुशी करूंक आशेता तुझी खुशी. तोसू शांतीचो कुंवर तोसू मोगाचे भंडार तोसू जावन आसा शांती. गॉड इज पीस. हांवें सांगलां तुमकां जड्जस न्यायाधीशांच्या बुकांत आवसर 6 आनी वळ 26 न्यायाधीशाच्या बुकांत आवसर 6 आनी वळ 26 बुक ऑफ जड्जस चॅप्टर 6 वर्स 24 देवाक नांव सुद्दां दिलां. गिदेओनान त्या सुवातेर एक वेदी उबारली आनी ताका सर्वेस परस शांती म्हूण सर्वेस परस शांती. हांगा देवाक विशयाची कितें गरज. ती वळ वास न्ही 6 दिसांनी पुरें काम संपयलें
आणि 7व्या दिसा विशयान वळून पवित्र पुस्तक म्हणटा आणि सर कामांत 7व्या दिसा देवान विशय घेतलो. 7व्या दिसा देवान विशय घेतलो आणि परत्यांनी म्हणटा हांवें तांकां विशय दिवंक तयार केल्ल्या गांवांत ती कोणूच भितर सरची नात. कित्याक देवान विशय घेतलो? विशेवाची कितली गरज म्हण तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवच्या. नाजाल्यार मनीस आनी संवसार शाश्वत म्हणून चिंतून आसता. ह्या विशेवाची तुका आनी म्हाका आमकां गरज. सगळें काम, सगळी जबाबदारी सगळें संपल्या उपरांत देवाच्या सरक्याची आनी सुरप्याची जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां हो विशय कितलो गरजेचो म्हणलो. देखून सगळें सगळें संपल्या उपरांत निमाणें कितें मागतात सगळ्यांक? असलें कारबारपण, असलें कालें धनीपण सगळें संवसारान सोलोवन निमाणें मनीस हो संवसार सांडटाना कितें म्हणटात? RIP म्हळ्यार कालें रस्ट इन पीस. रेस्ट की रस्ट सगळें काम जालें पण मेल्ल्या उपरांत रेस्ट इन पीस. पण हांगा देव ताजें काम जिवास्थानांच करन रेस्ट इन पीस म्हणटा. देव विशय मेल्ल्या उपरांत काणी येता हांगा सांगा न्ही. सो दीस सगळें रसून काम जाल्ल्या उपरांत मेलो गी देव, मागीर ताका रेस्ट इन पीस गी. आमी कशें सूख समजता पळया. मेल्ल्यांक मात रेस्ट इन पीस मागता आमी, जीव आसल्यांक रेस्ट इन पीस दिना. रेस्टलेस इन पीस. एक आमी समजचे देवान विशय घेतलो कित्याक? ताच्या सरक्याच्या आनी सुरपायाच्या रचलेल्या तुका आनी म्हाका देवाच्या भुरग्यांक आमचो वावर जाल्ल्या मातने वडोलान सांगले मिसाच्या सुरवेर देवान रचलेल्या हर एका रचनेक विशेवाची गरज. विशय म्हळ्यार काल निश्चय न्ही, भियेनाकात. सोम्या सोवे विशय, सोम्या सोवे काटसो एक दी Herodesa prasvorotodi Somiala avlolodi Jiniet mojamola degdi Somia sove katso yegdi Herodesa prasvorotodi Somia songira avlolodi Jiniet mojamola degdi Jesuच्या मोगांतारो जेजूच्या वेंगेंताव न्हिदता जेजूच्या मोगांताव रावता जेजूच्या वेंगेंताव न्हिदता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बोंद्राक पावता शांतीच्या बोंद्राक. साबार जाणां हप्त्यांत एक विशय असो दीस म्हणून रजा काडटात. तुमी काडटा जावं पुरो. म्हाका न्ही जाय की विशय असो दीस खंयचो जाणान गी. एक दीस न्ही म्हाका 2 दीस. म्हाका न्ही जाय की विशयाचे 2 दीस. आनी तुमी चिंतूंक पुरो वो बहुशा आयतार आनी सोमारा बरें करून घट्ट न्हिदता म्हणून. म्हाका न्ही जाय की विशय असो दीस शुक्रार आनी शेनवार. जावं पुरो तुमी पळयतात म्हाका सकाळचा सांज सारंग उबो आसो बोमारसो आनी काम करचो. पण न्ही जाय की हो जावन आसा खरो विशय सोम्या सवे न्ही आयतार. आयतार आमी सकाळी तो सांज काम करीत आसता. म्हणजे सांगता एका आयतारा भाऊ विक्रम आसता आनी एका आयतारा भाऊ रॉकी आसता. आमी सकाळ तो सांज गार्डनाचें आनी बायलें पुरे काम करीत आसता. आनी उरले सोमार तो ब्रेस्त आमचा काम आरत आसता. पण खरो विशय न्ही जाय की भाव भयणीन जावन आसा सोम्या सवे काडचो दीस. देखून तो दावीद राय म्हणटा कीर्तन 84:10 Psalm 84 verse 10 ताका एक विशय असो दीस खंयचो पळया. तुझ्या अंगणात काडचो एक दीस. तुझ्या अंगणात काडचो तुझे सवे काडचो एक दीस. दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास. चड बरो चड बरो. ताज्या अंगणात काडचो दीस विशय असो दीस बाबा. ताजे सवे काडचो दीस विशय असो दीस. आमी सूख समजता. पण हांव तुमकां सांगता खरेंच विशय असो दीस देखून साबत असो दीस म्हणटा आमी वय मग.
साबात असो दीस विषय असो पळय मग साबाताच्या दिसा काल्यान जेजू न्हिदोन आसतालो की टेंपलांत आसतालो विचारा साबात असो दीस जेजू बरें करतालो की वायट करतालो तरी विषय असो दीस मग कितलें बरें पण तूं आतां तितलो बरो विषय असो दीस तो कितलें बरें चिंतताय कितलें बरें उलयताय कितलें बरें आदरताय तो तुजो विषय असो दीस म्हळ्यार शांतीचो दीस विषय म्हळ्यार न्हीद न्ही सबाजान आमी सूख समजता विषय म्हळ्यार मांद्री सोडोवन न्हिदचें म्हणून तो विषय न्ही भाव भयणी संवसाराक पयस कर संवसाराच्यो राठावळी पयस कर सोम्याच्या एकवटांत आसून सोम्याच्या पांयां तळा आमी वचता न्ही गी लुकास म्हणजे वचो वळ 38:42 गी मोरी आनी मार्ता लूक चॅप्टर 10 वर्स 38 to 42 जेजू आनी ताचे शिस पैन करून वेताना एक हळ्ळे घेवन पावले थंय मार्ता नांवाची एक स्त्रियेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली आनी ही सोमयांच्या पांयां तळा सरशी बसून मोरी सोम्याच्या पांयां तळा बसून ताची शिकोवन आयकताली आता मार्ता आनी मोरी दोगांय आसात विषय वासू दीस कोणाक कित्याक पळय आनी गे बाबा भयणी हें सत केदाळे आमकां उगड्यापण जाला हांगी आमी विश्वासो दीस म्हणून रजेचो दीस म्हणून पिकनिकाक वेता या खंय भोंवूंक वेता या कोणाक मेळोवंक वेता तो विश्वासो दीस न्हय तुज्या सोम्या सोवें तुवें काडचो तो एक दीस जावन असो विश्वासो दीस आतां वास Psalm 84 verse 10 कीर्तन 84 वळदा तुझ्या अंगणांत काडचो तुज्या अंगणांत काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो देखून हांवें तें कंतार केलें सोम्या सोवें काडचो एक हेर दिसां प्रास व्हरतली सोमिया लागी रावलो दीस जिनियेन म्हज्या मोला देख दे जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक हांव पावता शांतीच्या बंदराक हांगा तुमकां शुक्रारचे सोनवारचे मागण्याक आयिल्ल्यांक सकाळीं 8 तो सांजे 4 वरां उपरांत मागण्यांत हांगा भाग घेतल्या उपरांत पुरो आसन जाल्लीं कितलीं जाणां आसात कोणी ना गे पुरो आसन जाता गी आमकां कितें म्हणटात हळू जाता पुरासान बोगाना आळसाय म्हाका दरिना पवित्रात्मा करपा दिता सेवा करताना पुरासान भोगाना आळसाय म्हाका दरिना पवित्रात्मा हळू जाता जाल्यार तो विषय हळू जाता जाल्यार तो विषय आनी तुका कितेंय करूंक जड जाता जाल्यार तें काम देखून हांवें थोडे फावटी चिंतचें आतां 12 वर्सां हो आमचो भाव एंड्रू दनपारांची शिकोवन दिता पळय मो तुमकां दनपारांक 5 मिनटां येवन उलोवंक तुमकां उलयतना न्हीद येता पळय मो तो दनपारांची शिकोवन दिता दनपारची शिकोवन दिवची म्हळ्यार आमी गोंयांत रितीत दिवन आमकां कळना तितलें सुलाभ न्ही म्हळ्यार आमकां न्ही न्हिदतेल्यांक उठोवन तांकां पळोवन दिवंक तितलें सुलाभ पूण वेळ चड आसल्यार ताका संतोश हांवें पळयला इतल्यान ती एकूच वर म्हणून एक वर 15 मिनटां म्हणून न्ही थोडे फावटी हांगा साक्षांनी आसानात कांय कंतारां आसानात थोडे फावटी 1:15 की आमी सुरू केल्लें आसा पूण 1:15 तावन 3-5 मिनटां आसता आमसारी तो उर्बेन उमेदीन तो उलोवन आसता आतां ताका वयर दोन सांगचें न्ही हांवें ती उर्बा ती करपा कित्याक सोम्याच्या विशेवांत आसल्यार मात्र साद नाजाल्यार एक बर्डन म्हणटा आमी ओह इतलो वेळ उलयचें की तें दनपारांगी हें हांकां कुंभकर्णांक सांगचें पुरे आसात हांगा मांद्री सोडून न्हिदल्यांत भाव भयणीनो आमी विशेवांत आसात जाल्यार तुमी कुंभकर्णां जाया नाजाल्यार तुमी
मांद्री घाल सक्कण मांद्री कोळून मांद्री भितर गुटली घालून न्हिदा कांय जायना आमकां कांय जायना म्हळ्यार आमची उर्बा निवाना या उणी जायना विषय म्हळ्यार तो विषय म्हळ्यार ती दादोसकाय सोम्या खातीर वावुरची दादोसकाय सोम्या सेवे रावूंची दादोसकाय सोम्या कडेन उलोवची दादोसकाय सोम्या सोय आसतना वेळ गेल्लोच कळना ती दादोसकाय हाका म्हणटात विषय आणि जर तर तू हांगास ते बघताय हांगात तो विषय तू जोडताय सर्गीच्या रासांत सांगला न्ही काही तेवढं असायना म्हज्या एक दीस एका सोम्याक 1000 वर्सां एका दिसा बरी आणि एक दीस देखून जायते फावटी उल्लेख केला न्हिदिल्ल्यांक आतां तुमी न्हिदतात न्हीद पडल्या तशें उठता सकाळीं 8 वरां तुमकां न्हिदिल्लो वेळ कळटा गे आत्तां न्हिदून आत्तां उठलो गी परतून कुठली जातात न्ही गे 8 वरां तेंचे जागे रावल्यार म्हळ्यार सोम्याच्या विशवांत आसचें म्हळ्यार अशें कशें राती न्हिदल्या घडये हांव 9 वरां न्हिदलो तर 5 वरां उठलोय तर 8 वरांची न्हीद त्या 8 वरांनी तुका कांयच कळना कितें जालां कितें गेलां कळना पूण तो वरां गेल्ली मिनिटां गेल्ली तुका कळना वय मू आनी त्या 8 वरांनी तुका विशय वाचलो की ना तो कुडिसो पूण सोम्या आसचें म्हळ्यार ही 8 वरांनी हर एक घडी सदां काळ तो विषय हांगासर आनी 11वी वळ तर आमी त्या विशयान भितर सरोंक प्रयत्न करूया आतां कित्याक अशें तुमकां सांगलें की ह्या विशयान भितर सरा आमी सोम्याची म्हणलें सोम्याक वळख घालली ताका सत मानतलीं ताका आयकून जाणा जाल्लीं ह्या विशयात आमी भितर सरया बेश्टेंच न्ही मंदिरांत भितर सरून तुका वंदिता गीतां गायनांनी तुका आमी हर्सयता मंदिरांत भितर सरून तुका वंदिता गीतां गायनांनी देखून जायत्यांक हांगा आयिल्ल्यांक येतेल्यांक ह्यो कशी व्हरतले हांगा भितर सरतना खंयच्या घडये ती भितर सरतात हांगा निमाण सगळें जावन भायर वेता पर्यंत तांकां हो विशय लाभता ह्या विशयाचो अनुभव जाता जायत्यांनी म्हणलें असो कितले गी जालें फादर आराधन कितले गी जालें फादर हें शिकोवन कितले गी मूग जाले फादर 8 तावन 4 मसर 8 वरां कशीं धांवलीं फादर कित्याक तांकां भोगलें ती आसली सोम्याच्या विशयावांत आनी तो विशय जोडच्या खातीर निमाणी कितें म्हणटा 11वी वळ तर आमी त्या विशयावांत भितर सरोंक प्रयत्न करूया ह्या विशयावांत भितर सरोंक आमी प्रयत्न करया देखून हांगा येवची एक जबाबदारी न्ही हांगा मागण्याक येवची काले म्हणटात एक हाजेरी न्ही हांगा एक काले म्हणटात वचना जाल्यार कितें जाता म्हणल्यार न्ही ह्या उद्देशान ह्या उर्बेन ह्या उमेदीन आमी देखून हांवें सांगलें दावोन येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळ बेगीस येया दावोन येया रे बेगीस येया जेजूक मेळूंक बेगीस येया गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका जेजूक आमी गळाय केल्ल्या वरवीं जेजूक मेळच्या पयलीं कितलीं वर्सां आमी कठिणायन काडल्यात कश्टांनी काडल्यात वजें वोवन काडल्यात पण हांव तुमकां सांगता फाटलीं म्हाका 25 वर्सां कांयच वजें म्हणल्यार म्हाका भोगूंक ना कितलीं कामां जाल्यात कितलीं 5 कडेन व्हडलीं व्हडलीं सेंटरां उबारल्यात कितल्या जाणांक देवाचें उतार दिल्यात कितल्या जाणांक तांच्या गरजांत पावल्या कितल्या जाणांच्या घरांक भेट दिल्या कितल्या जाणांक पिडेसां भेट दिल्या कितलीं खतरां घडल्यात आनी कितल्यो जबाबदारी वयसिल्यात पण फाटल्या 25 वर्सांनी केदींकच म्हाका पुरो आसन म्हणली भोगूंक ना तुमी आतां पळयतात थोडी हांवें सांगचें तुमकां 25 वर्सांची दिनाचर्या हांवें तुमकां सांगली कोणाक सांगाता घेतलेल्या वरवीं कोणाक सांगाता रावलेल्या वरवीं ल्हानशीं कामां न्ही आतां खाली भायलीं कामां न्ही हें काम सुवार्थेचें काम हे दोळी सुकोवन वचोंक ना हर एका रितीन
पहिले एक फिरगोजे न्ही हे रितीर मध्ये सुरू करच्या पहिले एक फिरगोजे सकाळ तो सांज मध्ये एकलंत हांव देवाचे उतर दितलो आनी आमच्या टिमांत असल्यार खाली त्या गाया सोगा मात्र आसता एकलंत ते सकाळी तो सांज मुसर ते उबे रावन 5 दीस पांय पडटले देखून आतां तुमकां खाली उडासा काडचें हांवें भावा भयणी खंयचें तें जेरेमियासाच्या बुकांत अवसो 20 आनी 11 जेरेमिया चॅप्टर 20 वर्स 11 कित्याक हे साध्य सोम्याच्या सांगत असले विषय कित्याक साध्य ऐका जेरेमिया 20 वर्स 11 पूण एका बळवंत वीरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवे आसा सर्वेस्पर म्हजे सवे आसा देखून म्हजे दुस्मान आदलून पडतले देखून भाव हें साध्य म्हजे सवे जेजू आसा हांव थकाना म्हजे सवे जेजू आसा हांव थकाना पयनार आसताना म्हजे सवे जेजू आसा हांव थकाना पयनार देखून भाव भयणीनो ह्या विशयावांत येवंक तुमी कशी वरा निमाणी वड आमचे भितरले कोणेय इस्रायल परजेची देख घेवन अविश्वासीपणान पडचे नाका देखून देवाच्या उतरां विरोध वचोन अविश्वासपणान पडा नाका थंय अविश्वासपण जेजूचेर अविश्वासपण देवा विरोध तांणी विश्वासपण दाखोवना बदलाक देवा विरोध तांणी शीण उसारली राग केलो दुर्साले गुणगुणले तांणी देवाक सांगता गेलो जाल्यार तांकां पुरासन म्हणली भक्ती ना आज जायती तुमी तुमच्या आवय बापायक तुमी सांगाता केल्यार तुमकां पुरासन म्हणली बघा तांकां तुमी विंगड केला तुमी एक सुरीन जावं म्हळ्यार काल म्हणटा तो हांवें एकल्यांत म्हणून आज एकलो बेगीन तकलो हांव एकल्यांत करचें म्हणटा एकलो बेगीन तकलो तेच सक्कड सांगाता मेळून सक्कड सांगाता मेळ्ळून सोमियाची स्तोती सर्वांक सांगाता घेवन ओडविकताची सक्कड सांगाता मेळ्ळून सोमियाची स्तोती सर्वांक सांगाता घे देखून सोमिया सांगाता घेतल्यार कांयच पुरा आसना भाव भयणी विशय तो तुका धैर्य दिता तो तुका बळ दिता तो तुका घटाय दिता उर्बा दिता उमेद दिता जानवाय दिता कृपा दिता देखून सोया आरिगाराक काल म्हणटात मांद्री धरलेल्याक उबे रावंक जायनातल्याक ताणें कोणाचो 4 जाणांचो आदार सोडल्यार ताका विषय मेळोंक ना त्या आरिगाराक उखोल हाडले कोणे जेजून गी 4 जाणांनी 4 जाणांनी तुका उखोल न्हू अँब्युलन्सार घालून आस्पत्रे गेल्यार तुका विषय मेळना 4 जाणांनी तुका उखोल न्हू बरें करना न्हयल्यार तुका विषय मेळना 4 जाणांनी तुका उखोल न्हू तुजें बेड नितळ कर क्लीन कर नवें बेडशीट घाल परतून न्हीद येयल्यार तुका विषय मेळना आज आमी कितलीं सुकोन पडल्या म्हणल्यार समजून घे ह्या आरिगाराक ह्या 4 जाणांनी आस्पत्रेक व्हेलो गी डाक्टरा सशी व्हेलो गी कुटुंबाच्या सैऱ्यांशी व्हेलो गी आयकोव्या मार्काचो शुभ वर्तमान आवाजो 2 वळी 1:12 थोड्या दिसा उपरांत जेजू कफरनावाक फाटी आयलो थंय तो एक घरांत आसा म्हणली खबर जाली हे आयकून इतलो लोक थंय जमो जालो की दारा भायर पर्यंत तांकां जागो नातलो जेजूक मेळोंक आयला घरांत इतलो लोक कित्याक आयला जेजूक मेळोंक आयला जेजूक आयकोंक आयला जेजूक मेळोंक जाय म्हाका जेजूक मेळोंक जाय दीस रात परत परत जेजूक मेळोंक जाय जेजूक मेळोंक जाय म्हाका जेजूक मेळोंक जाय दीस रात परत परत जेजूक हांगा जेजूक मेळोंक आयला लोक
जेजूक आयकोंक आयला लोक वास्ती एका घरा आसलो थंय तो एका घरांत आसा म्हणली खबर जाली न्ही ताचे पयलीं थोड्या दिसा उपरांत जेजू कफरनावाक पाटी आयलो थंय तो एका घरांत आसा म्हणली खबर जाली एका घरांत आसा म्हूण खबर जाली हे आयकून इतलो लोक थंय जमो जालो की दारा भायर पर्यंत तांकां जागो नातलो जेजूक मेळोंक आयला जेजूक आयकोंक आयला जेजूक वळखोंक आयला लोक इतलो लोक आज जाता कितें पळय जेजूक मेळोंक लोक हारी हारीन येता कोणाक मेळोंक येता आपडल्यार पडतात खंय तांकां मेळोंक येता जेजूक मेळोंक या देखून ताणें सांगलां भावा भयणींनो ल्हान व्हडांनो मेळोंक येया हांसून येयात नासून येयात आयकोंक येया हांसून येयात नासून येयात आयकोंक येया इतलो लोक जमो जाल्लो की घरा भितर वचोंक सयत जागो नातलो अशें तो देवाचे उतर परगटोन आसतना आनी जेजू थंय काणयो सांगाय नातलो एक उतार पळय नियाळा जेजू थंयसर आपणाच्यो कोबऱ्यो सांगानातलो आपणाचे उतार आपणाचे ओपिनियन म्हणटा आपणाची सलाह सुचना दिनातलो जेजू थंयसर देवाचे उतर परगटोन आसतना 6 जण एक आरी घराक ताचे सरशी उखलून हाडून आयले जेजू देवाचे उतार परगटतलो सबार जाण म्हाका कॉल करता हांवें सांगलें काल न्ही पोर एकल्यान सांगलें अशें फादर न्ही सुमार वर्सां पयलीं तें आयिल्लीं आतां अशी परिस्थिती हांवें सांगली हे बाये सांगाता म्हळ्यार मागया जेजूक आयकोवया जेजूक आयकोवचें गरजेचें भाव म्हण ताचें उतार आमी आयकोवचें गरजेचें नाजाल्यार जेजू व्हडो सांगला हांवें भावार्थ येना आमकां भावार्थ उतरांचेर न्ही भावार्थ जेजूचेर नाजाल्यार आमी सेवाकांक सत मानता या काली तांणी सांगलें शिकोवणेक सत मानता पूण जेजूक सत मानलेल्या शिवाय कांयच जायना कित्याक जो कोण सत मानता सासान जिवीत जोडटा जो कोण बापाक आनी पोताक सत मानता सासान जिवीत जोड देखून हांगा जेजू बापाचें उतर हांगा लोकांक दिवन आसलो 6 जण एक आरी घराक ताचे सरशी उखलून हाडून आयले ताचे सरशी हाडून आयले देखून हांगाय तुमी कोणाक हाडता जाल्यार कोणा सरशी हाडा जेरी सरशी हाडा पळय मग पोर एकल्यान म्हाका फोन केलो कोण बोले ना तुमचे नंबर एकल्यान दिले म्हजे नंबर दिनाकात भाव भयणी आनी ताका डाक्टराची गरज ना मागीर उलयतना न्ही आतां जेरी कडेन उलयल्यार हांवें सांगलें बाये वेग्गी वचून डाक्टरा मेळना जाल्यार फाल्यां सो दिसू देवचो आमी देखून वट्राशी न्ही तुमी हें दिनाकात पूण तांकां जेजूचें नांव दिवन जेजू उलो मार म्हळ्यार जाता आमी कोणाची सेवाकांची नांवान दिता सेवाकांची नंबरान दिता दिनाकात बांबे बदला जेजूक साक्ष दिया जेजूक साक्ष दिया जेजू सरशी हाडले म्हणटा देवाचे हांवें सांगलें येया जेजू सरशी सोम आयकलें मग येया जेजू हांवें म्हणून येया जेरी सरशी म्हणून येया जेजू सरशी ताका यारी घराक हाडलें जेजू सरशी हाडले पूण लोकांचे केटी निमती ताका जेजू सरशी लोक अडकळ जेजू सरशी येवं की लोकांची खेट लोक अडकळ लोक आडंबो घाले म्हणटा आकाडे आज जेजू सरशी तुका आनी म्हाका येवंक लोक आकाडे घाले म्हणटात ओलांबे न्ही घाले म्हण आडांबे आड घाला लोकांची केट आसली देखून जेजू सरशी येवंक लोक सोडिनातलो देखून जेजू आसलेल्या कडे घराचे पाके सोडून उक्ते केले वळ्यान गेले लोकांक केनपिंगान म्हणल्यार बरी जाल्यार इसे वाट सोदतात जेजू सरशी येवंक लोक गेल्ल्या उपरांत आमी येता म्हणून राखून रावनात गळाय करूं ना गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका
देखून लोकांची खेट खाली जाता म्हणसर राखून रावणांत बदलाक तांणी कितें केलें घराचें पाखें काडलें आणि आरी घराक तो न्हिदून आसलेल्या हांतुळण्या समेत वयर तावन तांणी सकला देंवयलो. पळय न्ही हांतुळना समेत देंवयलो ताका उबें रावंक जाता. भाव भयणी सारकें समजून हांतुळना समेत पिड्या समेत कश्टा समेत गंती समेत बेजाऱ्या समेत तुज्या अडचणी समेत रिणा समेत तुज्या दुस्माना समेत खंयच्यान लोळटाय तूं म्हूण तुकाच दिसार खंयच्या परिस्थितीन तूं आसा म्हूण तुकाच तूं विचार त्या परिस्थिती समेत तुकाच तूं हाड जावं बरो पिडा कश्ट अशांती असमाधान दुस्मान रीण ह्या खंयचेय कितें वायट संवयो हांतुळना समेत ताका देंवयलो जेजू मुखार आनी ताका कितें जाता तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरी घराक म्हणलें. आतां भावार्थ आरी घरा सोगी तांचो हांगा भावार्थ आरी घरा सोगी हाडलेले आसो देखून तुका भावार्थ आसा जाल्यार जेजूचेर भावार्थ आसा जाल्यार तूं कोणाक हाडता जाल्यार तुज्या भावार्था वरवीं तांकां तुवें जेजूचेर हाडलां जाल्यार तांचो भावार्थ पळोवन तुजोय भावार्थ पळोवन जेजूचेर हांगा कितें जाता पुता तुजी पातकां भोगसाली. तुज्या भावार्था वरवीं तुज्या भावार्थाक तूं साक्ष देखून तुवें हाडलेल्या त्या भावाक जेजू गूण करता. जावं बरो तुज्या पातका वरवीं तूं कश्टात आय जावं बरो तुवें देवा वळखा नासलेल्या वरवीं ह्या आरीच्या पिडेक तूं वळख जालाय. ताका सांगलें तुज्या म्हज्या आमच्या भावार्थान आमी हाडी जे हेरांक जेजू सरशी तुज्या भावार्था खातीर जेजू ताका गूण करता तिका गूण करतालो. पूण सांग गूण करता सांगतालो कितें म्हळ्यार तुजी पातकां पुता तुजी पातकां भोगसाली. पळय न्ही ताणें उसारली न्ही पातकां ताणें पातकां उसारली आरी घरान पूण ही आरीची पिडा ताका आयल्या कित्याक ही परिस्थिती आयल्या कित्याक तुका ह्या म्हाका आमकां ही परिस्थिती आयल्या कित्याक साबारपणी आमी भाव भयणी न्हू ह्या वरवीं ही परिस्थिती म्हाका हांव सुकलां देखून ताणें तेका अंदाज केला सुकलां जेजू सुकलां हांव खरेंच सुकलां तुजी वाट धरूंक हांव सुकलां जेजू सुकलां हांव खरेंच सुकलां तुजी वाट धरूंक हांव सुकलां माफ कर म्हाका माफ कर म्हाका माफ कर म्हाका माफ कर म्हाका माफ कर. देखून हेरांक हांगा हाडन देवाचें उतर तांकां आयकोवचें बरें करचें त्या दाळ तांणी तांच्या जिवितांत कितें सगळें जालां म्हण तांकां कळचें समजोवचें गरजेचें. जायते हांगा आयिल्ल्या उपरांत देवाचें उतर आयकल्या उपरांत समजा ही परिस्थिती म्हाका कित्याक आयली गत म्हाका कित्याक आयला हांव हांगा कित्याक पावलां म्हळ्यार ह्या हाका स्थितीगतीक तुका जावं पुरो तुका हाजे फुडें सांगलां तुका भलायकी आसतना ये हांवें सांगलां न्ही आयझाया चॅप्टर 55:6 इसायाच्या बुकांत वर 50 आनी 5 वर्स कितें म्हणटा सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा तुका लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा. देखून हो काळ आनी कितलो काळ म्हूण सांगूंक जायना बाबा मी आतां देवाचें उतर आमकां मेळचो हो काळ पयलें मेळ्ळांगी मेळटलेंगी देखून तुका मेळना म्हणटना हेरांकी मेळाचें म्हणटना जावं पुरो निमाणे घडये जाल्यार पोर आमी ती साक्ष आयकली न्ही आमच्या भयणीची सिंथियाची निमाणे घडये जाल्यार तिची सासू माय ती आज आसतना पुतानंस तिच्या कानांत घाली ती उतरां येसवे स्तोत्र येसवे वंदने येसवे स्तोत्र येसवे वंदने तिका आयकूंक करेल तिका म्हणून करेल. देखून हांव कितें सांगता गी म्हळ्यार हो अवकाश आसतनाच हाडा देव लागीं आसा तेन्ना ताका सोदा देव मेळटा तेन्ना ताका सोदा तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा. आरे घराक हाडलेंच ताणें जेजून म्हळें तुजी पातकां तुका बोगसाली मात्र न्ही पातकां बोगसाली देखून पातकां वरवीं जावं पुरो ही पिडा आयिल्ली जावं पुरो ह्या ताज्या कर्तुबा वरवीं
ताच्या वायट सवय वरवीं ही पेट आतां कायल्ली जावं पुरो पूण जेजूस अशें आयिल्ल्या वेळार हांवें सांगलां नितळ जावन जेजूस अशें येवचें न्ही जेजूस अशें आयिल्ल्या वरवीं तुवें आनी हांवें आमी नितळ जावचें कोणूच नितळ जावन जेजूस अशें येवंक ना तर सगळी चारित्र सारकी ऐका पूण जेजूस अशें आयिल्ली न्ही कोणी नितळ जावन जेजूस अशें आयिल्लो एकलो तरी आसा जाल्यार म्हाका सांगा पेद्रू सयत म्हणटा म्हजे सरशिलो पयसर सोमया हांव एक हा चक्कड पातक्यांकच ताणें विंचलें पूण जेजूचो सांगात आपणायल्ल्या उपरांत जेजूचो सहवास म्हणटा आमी तांकां लाभलेल्या उपरांत ते नितळ जाले देखून हांगा जेजूस अशें आयिल्ल्या उपरांत वारीकार नितळ जाता तुजी पातकां बोगसालीं आनी जेजू म्हणालो आतां उठ घे तुज्या अंतुळ्ळ आनी वास तवळ थंयच बसून आसलेल्या शास्त्रा भितरले थोडे आपल्या मनांत अशें चिंतूंक लागले वो कित्याक अशें उलयता वो देव निंदा उसारता देवाक एकल्याक शिवाय हेर कोणाक पातकां बगसूंक सांगता ते तांचे भितर तांकां जर कळीत आसलें पातकां बगसाचें जाल्यार कोणें बगसिची हांगा जेजून बगसिली अर्थ कितें तोच देव आमचे सांगाता ताका पातकां बगसूंची पदवी आसा म्हण तो दाखयता मात न्ही पातकां बगसल्या वेळार तूं नितळ जाल्ल्या वेळार आपशेंत तुका गूण जाता म्हणलें तो दाखोवन दिता ऐका ते तांचे भितर अशें चिंतात म्हण जेजू आपल्या मनांत तक्षणच जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो तुमच्या मनांत तुमी अशें चिंतात कित्याक आरी घराक सांगूंक खंयचे चड सोंपे तुजी पातकां बगसली म्हणचे गी उठ तुजे हांतोळण घे आनी सल म्हणचे ताणें म्हण येताले उठ ते म्हणूंक कांय कश्ट न्ही उठ तुजें हांतोळण घे आनी सल म्हण वय मू पूण ताज्या पयलें जेजू सांगता तुजी पातकां तुका बगसालीं म्हणून कित्याक सांगता तर कित्याक सांगता राव कित्याक सांगता ह्या परिस्थितींत येवंक या ही असली मारेकार आरीची पिडा येवंक ताजें जिवीत तो कशें जियेला म्हणलें दाखोव हांगासर देखून नितळ जाल्ल्या उपरांत तुजी पातकां बगसाल्ल्या उपरांत तुका हांगा कितें राखोन आसा ऐका आतां जेजू म्हणालो तर मनशा पुताक न्ही ताच्या पयलें आरी घराक सांगूंक खंयचे चड सोंपे तुजी पातकां बगसली म्हणचे गी उठ तुजे हांतोळण घे आनी सल म्हणचे मागीर तर मनशा पुताक संवसारी पातकां बगसूंची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवन दिवच्याक तो आरी घराक म्हणालो हांव तुका सांगता उठ तुजे हांतोळण घे आनी घरा सल पयलें पातकां बगसालीं म्हणटा मागीर तो सांगता म्हळ्यार ही पदवी आसा देखून पातकां बगसूंची पदवी आसा देखून पदवेन पातकां बगसालीं देखून आरी घराक तो सांगता तुजी आतां पातकां बगसालीं तूं नितळ जालोय तुजो आत्मो नितळ जालो देखून हांव सांगता उठ तुजे हांतोळण घे आनी घरा सल म्हळ्यार विशय कसो मेळ्ळो ती पिडा आसता म्हणसर विशय आसलोय ती पातकां आसता म्हणसर विशय आसलोय पळया पळया बाबीन आमी आमच्या पातकांक आनी येवन बसता आनी आमच्या पिडाक आनी येवन बसता पण जेजू अशें आयिल्ल्या वेळार जेन्ना जेजू तुजी पातकां बक्षिता तुजी पिडा गूण करता विशय मेळ्ळो की ना काल पीड येता मात्र गी काल पीड येता मात गी पातकां थावन सुडका दिवंक संवसाराक आयलोलो सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो पातकां थावन सुडका दिवंक संवसाराक आयलोलो सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो हालेलुया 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 आज सभाजन आमी चिंता हें वजें या एकदम जडाय काली आमच्या माथ्यार आमचे रीण आनी काली आमकां कुडी संबंद जाल्ले म्हणून आज जायत्यांक आमकां विशव ना आमच्या पातकां वरवीं ते कांत येता आमी आदारलेलीं पातकां आमकां न्हिदोवंक सोडिना दोंपरां आमी न्हिदता 8 वरां पूण आमी आदारलेलीं पातकां आमकां न्हिदोवंक सोडिनात आमी केल्लो अन्याय आमकां न्हिदोवंक सोडिना आमी केल्लें वायट आमकां न्हिदोवंक सोडिना आमी कोणाचें समाधान पाड केलां जाल्यार आमकां न्हिदोवंक सोडिना विश्वास आहे पूण जेजू अशें आयिल्ल्या वेळार तुजें म्हजें आमचें मन नितळ जाल्ल्या वेळार पातकां सगळीं बगसल्ल्या वेळार नव्या जिविताक तुका आनी म्हाका आमकां वाट उक्ती जाल्ल्या वेळार सगळें नितळ जावन हाळू जाल्ल्या वेळार विशव गिना वो विशव आमी जोडी जे बाबा
जेका जेजूक आपणायल्या उपरांत जेजूक वळखल्या उपरांत जेजूक मेळिल्ल्या उपरांत हळू जायची सगळें हळू मन हळू शांत थाळीची हळू ना राग ना द्वेष ना क्रोध ना हगे ना मोसोर ना अहंकार ना गर्व ना इगो ना हांव मुजे म्हाका म्हणलें चिंता ना तशें न्ही हळू त्या धामणेंत हांव विशेवांत आसा नाजाल्यार आमी सैर पळय रेस्टलेस म्हणटाना तुमकां सांगलां न्ही हाका कुट्टूंचे ताका कुट्टूंचे मेळिल्ल्या एका जाग्यार बसूंक जायना कशें पिसोळ्या बरी एका पुला तो आनी एका पुला उडायत पूण कोण विशेवांत आसा ती शांत सभावांत आसा देखून तो संवसाच्या राठावळे तावन ये मुनी म्हणटात न्ही आमी मुनी म्हळ्यार ऋषी ते कित्याक विंगड वरे विंगड जाग्यार वेताले आतां गुंपू जाला गुंपी नाली गोविंदा जाला पूण जायतो लोक पर्वताक वेताले जेजू जाल्यार वरे विंगड जाग्यार येतलो न्ही सांगनासतना कित्याक काले मागणें करूंक न्ही नाजाल्यार जनजंगुळी म्हणटात न्ही जनजंगुळी न्ही लोकांची खेट हें गरजेचें आमकां आसा आमी ह्या जनजंगुळींतल्यान पयस करचें ह्या लोकांच्या खेटींतल्यान पयस करचें आतां खाली पयस गेल्यार जायना हांगा जेजू मेळ्ळ्या उपरांत तुवें आनी हांवें आमी नितळ जावन हाळू जावचें गरजेचें हांगा ताची पातकाय तो बक्षिता कित्याक मनशा पोताक संवसारांत पातकां बोगसूंची पदवी आसा म्हूण दाखोवच्याक तुजी पातकां बोगसाली म्हणालो तो देखून जेजून तुका खरेंच बक्षिलां तर तुका बगता जाल्यार जेजून म्हाका बक्षिलां जेजून म्हाका स्विकार केला जेजून म्हाका नितळ केला हांव 9 वर्स जाला हांवें सांगलां न्ही कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 5:17 2 Corinthians chapter 5:17 कोणी तर आतां जेजू सवय आसा जेजू सांगत आसा जेजू एकवटांत आसात जाल्यार ती तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर क्रिस्ता सवय जियेता तर तो एक नवी तो एक नवी रचना पोरणे ते गेले आनी सगळे नवे नवें जालें सगळें नवें जाता आतां नवें नाशिल्ल्या वेळार तुमकां जावं संतोश न्ही तेंचे पोरणे आसा मेळ्ळे आसा काम करतना घामान बुडिल्लें आसा ती एपटी खाण नावन एक नवें घालतना जावं संतोश त्याच प्रमाणे जेच्या एकवटांत आयल्या उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां मेळचो संतोश वो सगळें पोरणे जाला सगळें नवें जाला पोरणे तें गेलें सगळें नवें जालें हांगा आरिगारा कितेंच ताजें पोरणे ताजे पयले पाताक ताणें जेजून बक्षिलें मात्र न्ही ती पिडाय ताका गूण केली आनी म्हणालो कितें म्हणालो जेजू उठ तुजे हांतूळ घे आनी घरा चल तेदो पर्यंत ताका कोणें वयल्लो बेड धरतो आसलो पूण ओन हाडलें कोणें पूण जेजून तांकां सांगून हाळे तो वचून उठोवन चलो आनी ताजे हांतूळ तुमी वोवन व्हरा म्हणलें गी बदलाक आसता न्हू आपोवन हाडल्यांची गरज आसाय उखोवन हाडलेल्यांची गरज आसाय हांगाय तशेंच हे फुडें कोणाक सोम्याच्या हातांत आमी समर्पीत केलें जाल्यार तुजी म्हजी आमची गरज तांकां पूण सोम्याची गरज मात्र न्ही त्या दिसता न्हू ह्या फुडां तुजें हातूळ न्हू तुनस उखोवन घे सोम्याक तुवें स्विकार केला जाल्यार त्या दिसता न्हू तुजें हातूळ म्हळ्यार तुजे कश्ट तुजी कंत तुजी बेजाराय तुनस वोवन घे दुसऱ्या कडेन सांगून कांय प्रयोजन ना सोम्याक वळख काडल्या उपरांत देखून तो वडोलो हांवें सांगलें पेद्रूचें पयलें पत्र आनी आवस्वर 5:7 तुजी कंत तुजो हुस्को सोम्याचेर दवर आनी तो तुजी जतन घेतलो ऐका सगळो तुमचो हुस्को ताका वळख काडल्या उपरांत जेजूक वळख काडल्या उपरांत सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तो तुमची जतन घेता पळय आनी हाका म्हणटात आतां सोम्याक वळख काडल्या उपरांत तुमची कंत बेजाराय खंयच्याय आसा तुमी सोम्याक समर्पण करतात जाल्यार तुमकां विशय मेळ्ळा सोम्या सवे म्हळ्यार सो अर्थ न्ही तुमचे कश्ट गेले आनी तुमची पिडाय गेली सगळें रीण गेलें सगळें गेलें म्हणून सोम्याक आमी स्विकार केल्ल्या वेळार आतां एक मातेवस वंजला वसू 11:28 आनी 29 मॅथ्यू चॅप्टर 11:28-29 आतां आमकां समजतलें हाजो अर्थ कितें आमी सोम्याची जाल्ल्या वेळार तुजे कश्ट तुजी कंत तुजी पिडा तुजी कितें आसा इरार सगळें सोसूंक मात्र न्ही तें तुका हाळू जाता म्हणटात
येया म्हजे सरशी देखून जेजू म्हणटा ये म्हजे सरशी समेस्त तुम्ही कष्ट समेस्त केले तुम्ही कष्ट केल्या न्हू आणि वजन ववयतले समेस्त तुम्ही वजन वयतले न्हू आणि हांव तुमकां विशेव दिता हांव तुमकां विशेव दिता जेजू गोळ काडल्या उपरांत तुज्या कश्टा सुखा दुखान तो तुका विशेव दिता मुखार म्हजे जीव तुमच्या खांद्यार घेया आणि म्हजे लागचे शिका कित्याक हांव बळ्या आणि कलत्या कळसाचो ताका वळख काडल्या उपरांत ताका आमी मेळिल्ल्या उपरांत भाव भयणी ताची जाल्ल्या उपरांत ताजो सांगात आपणायिल्ल्या उपरांत पळया न्ही आमी संवसारा फाटीं वेचे न्ही संवसाराच्या मनशां सशी वेचे न्ही म्हळ्यार आमचे कश्ट करनी कांय जायना देखून तो तुमी इतलीं वर्सां मागण्यांत आसो न्ही तुमची कंत बेजार तुमी कोणा सांगतात जाल्यार तुमी आनी सोम्याक वळखोंक ना मात्र सोम्याक आपणावंक ना मात्र तो विशय तुमकां लाभोवंक ना 10 वर्सां पयलीं एकली येयल्ली कावन्सिलिंगा म्हणजे सशी तिका तिचे कश्ट पुरा सांगले ताजे उपरांत हांवें तिका जाय म्हणून म्हजे कश्ट सांगले जाय म्हणून पुरे म्हजे कश्ट सांगले त्या दाळा ती म्हणाली फादर तुमचे कश्ट म्हज्या कश्टावनी कितल्या किसोड म्हणाले आतां कळ्ळें न्ही तुका आळू जालें न्ही म्हजे कश्ट कांयच न्ही बाये म्हळें हांवें अरे इतले कश्ट सांगले कांयच न्ही मागीर 6 पावलाचे कश्ट तिका सांगले वय वय फादर तुमचे कश्ट कांय न्ही ताज्या कश्टा मुखार ताजे कश्ट कांयच न्ही बाये म्हळें जे तुजे कश्ट पुरे तुजे मुखार दवरले ते जाळ म्हणटा जेजू कायले कश्ट ताणें सोंसले संवसारांत कोणेय हें सोंसूंक ना आतां कळ्ळें मू ताज्या मुखार 6 पावलाच्या कश्टा मुखार म्हज्या कश्टा मुखार तुजे कश्ट जड गी हाळू तर तुजे कश्ट कानी जेजू मुखार वचून ताजे कश्ट तूं नियाळतना तुजे कश्ट हाळू गी जड त्याच खातीर जेजू म्हणटा म्हजें जो तुमचेर घेवन पळया दुसऱ्यांचे कश्ट आमी आमचेर घेतल्यार मात्र आमकां कळटा आतां आस्पत्रेक गेल्ल्या वेळार काल कोणें उल्लेख केलो आस्पत्रेंत थंय त्या पिडेस्तांक पळयतना आमची पिडा कितेंच न्ही कांयच न्ही म्हणल्यार आमकां हाळू जाता आमकां लिकाल म्हणटात बुजोवन मेळटा कित्याक आमचे वनी चड कश्ट येतले आमचे वनी चड दगदनी भोगतले आसात तांकां पळयतना आमचे कश्ट कांयच न्ही म्हणून आमकां कळटा त्याच भशेन जेजू म्हणटा म्हजें जो तुमचेर घेया आनी पळया त्या दाळा तुमकां कळटलें इतले कश्ट आसो न्ही इतली दगदनी भोगो न्ही इतली निंदा हांवें सोंसू न्ही हांव आनी कितें सादो आनी हांव कालतो आनी हांव बोळो आनी हांव पळया न्ही देखून ह्या रितीन भाव भयणीनो तुजे आनी म्हजे आमचे कश्ट सोम्या मुखार आमी घेवन येताना जेजू तुका आनी म्हाका आमकां ह्या रितीन विशय दिता देखून विशय मेळटा केवळ सोम्याच्या पांया तळा न्हय ह्या संवसारांत खंयसरी देखून आनी चड आनी चड सोम्याच्या एकवटांत रावंक ताज्या मोगान जिवंक ताज्या उजवाडांत चलोवंक न्ही ताका खऱ्या हाका निजा सोम्या सोडवंदाराक आमचो सोमी सोडवंदार म्हूण स्विकार करून ताज्या मोगांत आसूंक आमी कशी व्हरया हिस्स करपा तुका म्हाका आमकां ताका वळख केल्ल्या सर्वांक देव दिवूं दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन जीवन मुझे सोमिया होते देणे मागा संसारिया पयणा जावे करे बलिदान जीवन मुझे सोमिया म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निखे पयसवच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव भो मोगाळा बापा तुज्या पुता थंय आमकां आसा खरो विशेव आनी शांती समाधान हें सत मानून घेवन सदांच सताचो पाटलाव करूंक आनी जें कितें तूं खुशी व्हरता तेंच करून तुज्या एकवटांत आसूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरांतय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान ससनाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो
वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार अंख आमच्या उदारांत तांणी कूड घेतल्यान तो मन हिस्सालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें मोरनाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी खुशी पाळली आनी पयत परस तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र दरबारांचो सर्वेस परतो सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय सर्वेस पोरांचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरा सुखवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच परी जवान जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासाक करात बावडता सगट परगटोया जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जीवच्या मरणासन ताच्या पुन्हा जिवंतपणासून आमी भक्तीपण उडास करता व जिविता सोंडे सडवंची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यान रगत सवतेला आमी समेज तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सरस्पर के तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता समी सोडवून धाडून वळख खाल्ल्या बाबार्थ्यां सोय आमचो बाबार्थ गट कर तीर कर त्या सेकवडान आमी जयशें कर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्या समेस्तां तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव मरे देवाची म्हाज्या संगाती बग्यान धर्मतान सर्व काळी तुका मानवल्या आतां सगळ्यां भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू संगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी दर घेवन म्हणया आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज्य येवं तुझी खुशी सदां जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बोशी पाव तशेंच तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेळ पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतर मोरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारी ग्रेसकाच्या आशवांतले संवसारी ह्या सर बांदपासांतले आनी मारेकार कॅस्तीच्या पिड्या शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय ददोस काय संपूर्ण काय ससणे काय कुशाल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे आनी बरोवशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना तुमी आज जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्मतामळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर आनी आमच्या बावर्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमान तिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे तेराच वर्सां त्या ससनाच्या ससनाक आमेन जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे समें आसूं तुमचे समें आसूं शांती दिया शांती तुमकां
देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुझी कोडान रगत आमी सेवंक वता ती आमच्या जरतेने काय साडीना जावं पूण तुझ्या काकुलतेने आमच्या आत्म्यांक तशेंच कोडींग भलायकेन वकात तें जावं म्हळ्यार जेजू देवाची ती शेळी संसाराचें तशेंच आमा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुमी जे भितर येवचे म्हाका फावो ना पूण तुजे कांय सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमीन. Jesu muso adan, Jesu muso data, eklos muso rasna, sagya sansara. Jesu muso adan, Jesu muso muso rasna sagya sansara. Taka zana zaya taka lagi sara, taso patlaw kara, taso mo kara. Taka zana zaya taka lagi sara, taso patlaw kara, taso mo. प्रार्थूया. सर्गींच्या आबो मोगाळा बापा तुझ्या पुता जेजू तें खरेंच तुवें आमकां विशव दिलाय मात्र न्ही ताका वळख काडल्यांक शांती समाधान दिवन बापा पुता पवित्र आत्म्या एकवटान तुवें दवरून आमकां जियेशें केलाय. आमी जोडिल्लें जिवीत सदांच सांबाळूंक आनी तुज्या उतरांचेर तें जिवीत बांदून हाडूंक सदांच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता आमचो सोमी सोडवंत आमी स्विकार करूंक तीच कृपा आनी आदार आनी आशिर्वाद तूं आमकां दी. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सरपोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी करूंक वेच्या कामाचेर वावराचेर आमच्या सर गरजांचेर हांगा आयलेल्यांचेर येवन खुशी वाडटल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. सोनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा.